अंत्रुजनगर फोंड्या एका ऑफ ड्युटी आशिल्ल्या पुलीस कॉन्स्टेबलानूच एका दादल्याचेर हल्लो केल्ल्याचो प्रकार उक्ताडार आयला। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो पुलीस कॉन्स्टेबल सदांच भटक्या सुण्यांक मारता। शेनवारा राती एकल्या दादल्यान ताका हटकिलो आनी सुण्यांक मारूं नाका अशें सांगलें। जाल्यार ह्या पुलीस कॉन्स्टेबलान हातांत आशिल्लो दाणो घेवन ह्या दादल्याचेर हल्लो केलो। हो सगळो प्रकार पळयलो जाल्यार पुलिसूच स्वता कायद्यांचें उल्लंघन करता तें दिसून येता। ह्या पुलीस कॉन्स्टेबला आड फोंड्या पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंद केल्या। पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा। तू गव्हर्नमेंट सर्वंट मरे? हय रे, सांग रे। तेच रे, फुल नेम सांग तुगेले? फुल नेम सांग मरे। ना, फुल नेम सांग मरे। कुत्रे कित्याक मारता त्या तू? तेच रे, हांव म्हाजें काम करता न्ही। हां, तू कितें काम करता पळय हें रॉंग एक्चुअली। कळ्ळें मरे? तुका तो चावला? तुका तो चावला? ना मरे, तुका तो चावला न्ही जाल्यार तूं मारता। पुलिसांची भरती जावच्या आदी पुलिसांक प्रशिक्षण दिल्लें आसता। सर्वसामान्य लोकांकडेन कशें वागप, कशें कायद्याचें पालन करप हो पुलिसांचो पयलो धडो आसता। पूण जर पुलीस कर्मचारीच अशें आपले पाशयेस पिड्ड्यार करून दुसऱ्यांचेर मारहाण करपाक लागले जाल्यार सर्वसामान्य लोकांच्या सुरक्षेविशीं प्रस्न उप्रासता। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।